तेंचोच आमी स्पिरीट घेवन तेंचोच जो जोश घेवन आमी फुडें वयतले आनी जेन्ना पर्यंत हे जे डिमांड आमी घातल्या ते फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी उपेशनार रावतलो। तशेंच आतां एक स्टेटमेंट गोंयचो DCP मिनिस्टर दिता, मुखेलमंत्री ओगी आसा, खूब तरेचे स्टेटमेंट ताणें दिले। आमच्या गांवचेर जेन्ना अन्याय जाता, आमच्या मतदारसंघात म्हाज्या मतदारसंघाचेर जेन्ना अन्याय जाता, आमच्या गोंयकारांचेर जेन्ना अन्याय जाता, ही जबाबदारी म्हाजी जाता की बिंग अ लेजिस्लेटर हेजो आवाज काडचो, हें सांगचें। आयज अशें जाल्लें आसा कोण कितें सत्य सांगता तें आयकुपाक रेडी ना, दोळे धापून आपणाक जाय तें करपाक सोदता आनी दादागिरीची भाशा जो उल्लेख आतां जाता, आतां तुमकां दादागिरी जो हेच्या पयलू हो करून दाखोवंक सोदतालो, हेणेन आपणाच्या वडिलां कडेन पासून दादागिरी ना। आमी तूं कितलोय बडायो मार, तूं कितलोय सांग हेंका हाडटा तेंका हाडटा, अशें करता तशें करता, जाय तेंका घेवन यो, फरक पडना। जेन्ना आमी चिंतलेले आसा की गांवा खातीर आमी झुजतले, ह्या गांवा हे मातये खातीर, हे सातेरी देवी खातीर आमी जेन्ना झुजतले तेन्ना आमी खंयच्याच अर्थान फाटीं सरपाक येवना। हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन, तो म्हणटा की आपणान फक्त रिक्वेस्ट करपाक लायली, ही रिक्वेस्ट ओडून हाडपाची, धुकलून हाडपाची, सकयल ओडून हाडपाची, झोरोवन हाडपाची, ही रिक्वेस्ट केल्ली कोणाच्या हेजेर, नंबर 2 हेजेर। तो मुखेलमंत्र्यान हेची क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा। हांव प्रेस भावां कडेन मागता, ह्या दोनूय मंत्र्यां कडेन, चीफ मिनिस्टरा कडेन, बिंग अ होम मिनिस्टर आनी हो DCP मिनिस्टर, हेंच्या दोगांची क्लॅरिफिकेशन येवपाक जाय की बाबा तुमचें कितें आसा, लिगल टर्म्सान क्लॅरिफिकेशन दिया। तुम्ही अजून पर्यंत लिगल टर्म्सान उलयना, हेंका हाडटलो तेंका हाडटलो ते खबरी न्हू, लिगल टर्म्सान तुमचें क्लॅरिफिकेशन दिया। हे जे 39A हाडला तुम्ही, जितून तुम्ही आमचे दोंगर, शेतां, भाटां सगळी सोंपोवंक सोदता, ऑर्चर्ड लँड, फॉरेस्ट लँड, नो डेव्हलपमेंट स्लोप, बफर झोन, हेरिटेज ट्रेल, हे तुम्ही जे सगळे सोंपोवंक सोदता, लिगल टर्म्सान खंयच्या कायद्यानुसार तुम्ही करता। जेन्ना तुमचोच कायदो सांगता की 25% वयर ग्रेडियंट आसा ना, ते आमी लँड यूज चेंज करूं शकना। आयज हें उलोवपाक हो रेडी ना, हो आपणाची मनमानी करपाक रेडी आसा, हो आपणाची भाशणां व्हडली दिवपाक रेडी आसा, पण खरें कितें सत्य आसा पळय तें उलोवपाक रेडी ना। देव जाणा, देवी जाणा, लोक जाणा, आयज सगळे धर्माचे लोक, सगळे गोंयकार, सगळे जातींचे लोक एकटे जावपाची गरज आसा। ही हुकुमशाही, ही दादागिरी जी चल्ल्या, ही दादागिरी बंद करपाची गरज आसा आनी ही दादागिरी बंद करिना जाल्यार गोंयकारांक जगपाक दिवपाना। आमी आमची हावती कशी कितेंय जावं, आमकां कितेंय जावं, आमी ओगी रावची ना, रावतले? आयज गांवकार इतलेच आसा आनी सगळे येतले आनी ती दादागिरीची भाशा हांव पयलूच सांगता, दादागिरीची भाशा जी आसा ती बंद कर। जाल्यार मुखेलमंत्र्याक सांगता, तुमकां समज दिसता की आमी ओगी आसा म्हणून आमी आनी ओगी रावपाचे ना, आमी बरे भशेन शांतीकायेन हे आमचे उपोशणाचो आंदोलन जे आसा ते सुरवात करता, पण तुमकां दिसता की दादागिरी करून तुमी हे आसा दादागिरीचे उलोवन दाखयता, पणजे येतले आनी खंय येतले, पणजे येवपाक जायना, सगळे वाटे आमचेच आसा, हे याद धरा। पणजे येवपाक जाय ना, सगळे वाटे आमचेच आसा, बांबोळे वचपाक जाय ना, सगळे वाटे आमचेच आसा, हे याद धरा। सावथाक आनी नॉर्थाक कनेक्ट करता तो जुवारी ब्रिज आमचो आसा, हेय याद धरा। सो ती दादागिरीची भाशा मरे आमचे कडेन उलोव नाका। हेच्या पयलू आमच्या वाठारांत कितलेशे क्रांतीचे वाव जाले, आवाज जालो आनी हो गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा। सो तुजे कडेन मागता, तुका समज पेटोवपाक जाय जाल्यार तूं पेटोवपाक जाय जाल्यार आवाज कर, आनी तुका पेटोवपाक नाका नाल्यार ओगी बरो राव। आमी पासियेस काडून रावल्ले आसा आनी हो धरणा आंदोलन आमी पासियेसान धरला, हे जे उपोशणाचो आंदोलन आसा हो पासियेसान धरला। विरेश, तुमकां तुमचे प्रोटेस्टा बायल्यो सगळे जे काल भरलेले तेका विश्वजीत राणेन ब्लॅकमेलच म्हणले, कितें सांगपाक तुमकां? पळय हांवें हेच्या पयलूच सांगलें की सगळे बाबडे बारीक समाजाचे लोक जे कसून जगता, शेतां करपी लोक,
म्हटल्यार अशें दिसून येता ह्या बीजेपी सरकाराक एसटी समाज, ओबीसी समाज, भंडारी समाज, बहुजन समाजाचे लोक हे तांकां लागना. तांकां हे व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डर लॉबी सामान्य गोंयकारांका लागना. तांकां व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो बिल्डर लॉबी आसा, जे माफिया आसा, लँड डिलर्स आसा, हेच हो सरकार चलयता. हे तर दिसता की ब्लॅकमेलर आमी समज आसा ना ते कोण? ते गोंयकारांक ब्लॅकमेल करता आयज. हे सगळे हे माफिया जे जमले आनी हो विश्वेश राणे आयज गोंयकारांक ब्लॅकमेल करता की आपूण इतलो हाडटलो तितलो हाडटलो, पोटल्यो व्हांवन थंय. हे कोणाक पोटल्यो दिल्या ना? तुमकां कोणाक कितें दिल्या? पयशे दिल्या? आयकया, हांगा पोटल्यो पावोन अंगणवाडी भाजीचे स्टाफ पावोन तुमी व्हडली व्हडली शाणपणां घालता पळय, आमकां सगळें खबर आसा. टायम येतकू A to Z हिस्ट्री काडटले. तोंड आनी भायर काडूं नाका. खूब कितें खबर आसा. A to Z काडटले. सो पासियस पिड्यार करूं नाका प्लीज. आमी हांगा बसल्या, सुशेगाद बसल्या. हें आंदोलन जें आसा तें सुशेगाद जावनी, बरे भशेन जावनी. आनी लोकां कडेन गोंयकारां कडेन मागता, हात जोडून विनवणी करता. तुमकां दिसता हें गोंय उरपाक जाय जाल्यार तुमी हांगा येवचें. तुमकां समज दिसना हें गोंय उरपाक नाका जाल्यार आसूं सोडून दिवया. हांव मेल्यार चलता पण सोडून दिया. दिसता जाल्यार तुमी मुद्दम हांगा येवचें आनी ह्या मुवमेंटाक, ह्या 39A विरुद्धान जो मुवमेंट आमी उबो केल्लो आसा, ह्या मुवमेंटान तुमी हांगा हाजीर रावचे. हांव तुषार गांवस पांय गांवचो. आयज तुमी जर तर कोणाक विचारीत गोंयभर पांय गांवांत कोण रावता, पांय गांवांत ट्रायबल लोक रावता, एसटी समाज रावता, जे हिस्ट्री आहा जिंची, तेंच्यांनी ही जमीन घडयली. आमच्या जाणट्यांनी कश्ट करून रगत घेवन दोंगर सांबाळले, जागे सांबाळले, गांव सांबाळ्ळो. ट्रायबल लोक कोण? ट्रायबल लोक जे गोंयांत पयले येयले. कशें तुजी जमीन, ही जी मोड आहा, ही मोड ट्रायबला खातीर आसली. आयज हो DCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे जे आमच्या पुर्वजांनी जमीन आमची सांबाळलेली, आयज तो काबार करपाक उठला. ही जमीन आमची माय भूंय श्री सातेरी देवी, जिका आमी ह्या जमनीचो मान दिता, जमनीचो मान दिता, मातयेचो मान दिता. आयज तूं हातीक जे दोरे घालून भोंवता पळय, जे दोरे कातरून वयतले, थोडे दिसांनी तुका दिसून येतले. पांयकार म्हणल्यार कोण, हे सातेरी देवी म्हणल्यार कोण, मूळ संस्थान जी सातेरी देवी आमच्या पांया गांवांत आहा पळय, कोण, तुका हे थोड्या दिसांनी तुज्या फॅमिलीक आनी तुज्या प्रत्येक परिवाराक ही दिसून येतली. हांवें हें आंदोलन सुरवात करचे पयलू श्री सातेरी देवीच्या पांया कडेन वचन दिल्लें, जो पर्यंत आमचे जे सर्वे नंबर चेंज ऑफ झोनाक जे काडला, फूल 84,000 जे एरिया आसा पळय चेंज ऑफ झोनाक काडला, तो पर्यंत ती फाटी घेयना पर्यंत, जो पर्यंत ती रिजेक्ट करना पर्यंत म्हाजो जीव सुद्दां गेल्यार हांव फाटी सरचें ना. आमच्या गांवच्या वांगडा रावतलो म्हणून. आयज आमदारा वांगडा हांवें सांगलेलें आहा, हांव उपाशी रावतलो, कांयच खावची ना, पिवची ना, उपोशण करतलो. म्हाजो जीव सुद्दां गेला जाल्यार हांव फाटी सरचें ना, जो पर्यंत तुमी हो नोटिफिकेशन फाटी घेयना तो पर्यंत. देव बरें. सांग रे आधार मध्ये कोण खुल्ला आधार मध्ये कोण लाईव्ह ना कोण लाईव्ह होतं ना बरं तो चालू होतं विलय पावलं ते नको होतं रेकॉर्ड करतो दोन त्याच्यात दोन या व्हडल्या आमदाराक या विश्वजीत राणे त्याच्या सांगण्यान ताका भायर काडला, ओडून काडला, स्लेव्स ओडून काडला ताका. हेचे प्रायचित्त भोगतलो.
हो म्हटलं ठाण्याचं भाचो ठाण्याचे चेडू आमची कुल देवता ठाण्या कोयगीर गिरो मंडळ गिरो आमचो देव तो धरल्या वाचून रावतो ना 60-70चो देव तो एक उलो मारला पावता आज लोकांक त्रास दिवपाक राजा जाल्या आनी प्रजेचे हाल करता आम्ही आधी काणी ऐकलेल्यो पूण ह्यो सत्य जालें आतां ह्या भुरग्याक आमी 5 फावटांनी हात लागना आनी आयज ताका ओडीत धाडला तेणी कांय लोकांचें लुकसाण करूंक ना तो गोंया खातीर झडटा लोकां खातीर झडटा आयज तो आमच्या ठाण्या गांवांत सगळी जमीन तेणी हडप केल्ली आहा आनी आमकां म्हणटा हडप करता आमी पयशे घेता म्हणटा लोकां कडल्यान आमी कोणा कडल्यान चाराणे घेवंक ना आमी आसा तशी जगता आमच्या बैला आमी मोडटा गोंयाक लागून मोडटा आमच्या ठाण्या गांवांत तेणी लोकांक ब्लॅकमेल केल्या आनी आपूण जिखून येता आमी ते हौस पुरी करूंक केन्नाच दिवची ना आमचो जीव आसा सर केन्नाच दिवची ना आज पर्यंत सोंसलें गांवचो मनीस म्हणून सोंसलें आतां आमी सोंसपाची ना आनी हो त्या भाच्या समान त्यांचो त्याचे तर अशे हाल नाल्यार आमचे कशे हाल जातले बाकीच्या गोंयकारांचे कशे हाल करतलो गोंयकारा कडेन एकूच मागणी आतां जाता तितक्या बेगीन तुमी भायर सरोन तुमचे वयले संकट टाळा नाजाल्यार तुमी अशेंच ओडीत थंय रस्त्यार उडयतले आनी तुमची जिना आराम करतले ते डबल इंजन ट्रिपल इंजन 500 रुपयांक खातीर तुमी बळी पडो नाका सांगता ते ऐका आनी भायर सरा आनी आयज ह्या आझाद मैदानार हजर जाया देव बरें करूं आज खरेंच दूख जाता कित्याक एक माय उस्तोरी बायल उलो मारता जेन्ना उलो मारता आपल्या पोटांत जेन्ना एक भुरगें आसता तें सांगिल्ले भाशेन विरेशाक 5 बोट पासून तें लायला केन्ना हें करूं ना आनीक आज जोरी तर आमचे गोंयभर जोरी तर हें चोयल्यार ज्या पद्दतीन गोंयची रेप जाता ज्या पद्दतीन हो सरकार हुकुमशाय दादागिरी ज्या पद्दतीन ह्या सरकाराची वाडत आसा उणें जायना वाडत आसा कित्याक 33 आमदार थोडे घातकी पातकी देवाको उलयल्ले मनीस हे मनशांनी आज हो सरकार हाडून गोंयकाराचे हाल केलेले आसा दूख जाता कित्याक जेन्ना आमी आमदार म्हणून पयलेच विधानसभेन गेले आमचे कर्तव्य जाता आमी ऑपोजिशनान रावले प्रश्न ह्या सरकाराक केलो पूण ह्या सरकाराक कसलीच बुद्धी ना फक्त करप्शन हेंचो अजेंडा मिशन टोटल कमिशन आज जेन्ना लोकांक तेंचे जागे प्रोटेक्ट करपाक जाय लोक भायर सरता मूळ गोंयकार भायर सरता आनीक हो सरकार आज पुलिसांक घेवन आमदाराक स्टेप्साचे जरी तो व्हिडिओ चोयल्यार म्हाका दिसता हिस्ट्रीन केन्नाच ह्या पद्दतीन सरकारान ओ होम मिनिस्ट्रीन एक इलेक्टेड मेंबराक ड्रॅग करून स्टेप्सांतल्यान ड्रॅग करून सकला दोतरे उडयलो आज जरी तर हें चोयल्यार भावदो भणिदो आनी गोंयकारा कडेन आनी पत्रकार माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां इतले पाड ह्या सरकारान घातलेले आसा हांकां फक्त जाय पयशे हे पयशे मोडून आज स्टेटमेंट जरी तर आतां चोयल्यार लोकां मदें गोंयकारां मदें फूट घालपाचो प्रयत्न करतले आमी हिंगा जे गांवांत पाड जाला जे हे सेक्शन 39A हे रद्द करपाक जाय म्हणून आनीक टीसीपीन जे पडे इलिगल सगळे चलता हे रद्द जावपाक जाय म्हणून आमी मुखार आसा आमकां एक रायट आसा डेमोक्रेटीक रायट आसा आमचे संविधानान दिलोलो हक पूण हुंय ना हुंय हो सरकार ज्या पद्दतीन हुकुमशाय दादागिरी करून ह्या पुलिसांक मुखार काडून आज लोकांक त्रास करपाक सोदता ते म्हाका दिसता आज गोंयकारा कडेन हांव उलो मारता कित्याक एक
आमदाराक जरी तरी हे करपाक सोदता मुखार तुमचे कितें करतले हांकां बारीक लोकांचे पडोंक ना. गोंय सरकाराचे हे रीण वाडत आसा, म्हारगाय वाडत आसा, हांकां फक्त चोरपाक जाय. वयता थिंगा चोरी तर चयल्यार गोंयभर आज प्रोटेस्ट वाडत आसा. लोक भियेला, आपली भुरगीं, आपली नातू, तेंगेलो फ्युचर ज्या पद्दतीन आज एक वाड्यांनी ज्या पद्दतीन उदकाचे हाल जाता लोकांक, साधारण 2 वरां पासून उदक मेळना. हो सरकार म्हणटालो संकल्प पत्रान 24/7 लोकांक उदक दितले, लोकांक जाय तसले डेव्हलपमेंट कोण दितले. पूण आज मूळ गोंयकार जावं आमचे एसटी भाव, ओबीसी भाव आज मुखार सरलेले आसा. आनीक हांव गोंयकारा कडेन मागता, कित्याक दीस गव्हर्मेंट ओनली अंडरस्टँड द लँग्वेज ऑफ प्रोटेस्ट. ते बरेपणान तांकां सांगपाक, जे आमचे संविधानान आमकां हक दिलेला एक डायलॉग इनिशिएट करपाक, तांकां ते पडोंक ना. ओनली प्रोटेस्ट. एंड वी हॅव टू सॅक्रिफायस. आज ह्या पवित्र जाग्यार जेन्ना आमी आसा, ह्या सरकारान ज्या पद्दतीन गोंयची लूट मारलेली आसा, खास करून ज्या पद्दतीन उत्तर गोंय, दक्षिण गोंय वयता थिंगा कन्वर्जना जालेली आहा, आनी कोणाक हेजो फायदो जाता? गोंयकारांक हेजो फायदो जायना. हेजो फायदो जाता फक्त हे भायले मनशांक. आनीक आज जेन्ना बाब विरेशान म्हाका दिसता आज एक हंगर स्ट्रायक कशें अनाउन्स केलेले आसा. हांव मागता गोंयच्या सगळ्या लोकां मदें की आज तुमी म्हाका दिसता थिंगा ती असेंब्ली सोतारक्यान चलपाना. असेंब्ली हिंगा जावपा जाय. कितें जाय ते हिंगा जावपाक जाय. कित्याक हे जे असेंब्लीन जेन्ना आमी उलयता ह्या सरकाराक पडोंक ना. केसले जे पड अश्युरन्स आहा तांकां अश्युरन्स मेळना. सगळे आमदार जे पडे आहाय, जावं ऑपोजिशनाचे जावं रुलिंगाचे, हिंगच्यानू असेंब्ली जावपाक जाय. ही लोकाली सारकी असेंब्ली. हिंगा ह्या असेंब्लीन डिसिजन जावपाक जाय. हजारांनी लोक एकठांय जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता एक क्रांती जी आज विरेशान आनी मूळ गोंयकारान, खास करून चिंबेलचे लोक आनी सिरिदांवचे लोक जे तुमी पेटलेली आसा, ते म्हाका खात्री आहा की गोंयभर लोक हिंगा येतले आनी आमकां तेंको दितले, विरेशाक तेंको दितले की जी आमकां जे तेगेले डिमांड आहा. खास करून देर हॅज टू बी, आमचे चीफ जस्टिसानूय सांगलेले आसा की देर हॅज टू बी एंड टू दिस रेकलेस सेल ऑफ गोवा. What is happening is just reckless sale of Goa. Goa is being sold. Goa is being raped by this government. आणि हे बंद जावपाक जाय. हे जरी तर आज बंद जालना जाल्यार मुखार गोंयकार मुट्ट्यान गोंयान उरपा नाय. आमी सगळे ह्याच पद्दतीन आमी जे आमकां आमचे जावं आमची माय तेमी जे आमकां शिकयलेले आहा, जे बरे गुण आमकां दिलेले आहा टू प्रोटेस्ट. वी आर नॉट हियर बाय एनी वायलंट मेजर्स. आमी बरे भाशेन आमी ह्या जाग्यार आमी प्रोटेस्ट करता, विरेश प्रोटेस्ट करता, तेगेलो हक. हेच संस्कृती जी आमची गोंयची संस्कृती, जी आमची महात्मा गांधीन आमकां दिलेली आसा टू प्रोटेस्ट. आज हे पुलीस जावं पुर्तुगेजा टायमार पासून ह्या पद्दतीन जायनासलें, पूण आज हे पुलीस आनीक जब प्रमोद सावंत धरता है पुलिस को आगे करता है. आणि हे पुलिसाचे हांव सांगपाक सोदता, पपेट जायना काय, पपेट जायना काय. तुमगेले काम जाता लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सारखे चोवपाक. इट इज शॉकिंग. हांवें केन्ना जरी तर मुगेले हांवूय एक पॉलिटिकल फॅमिलींतल्यान येता, ह्या पद्दतीन ज्या पद्दतीन तेमी तेका मॅन हँडल केला, वी कंडेम इट. वी इमिजिएटली आस्क फॉर द सस्पेन्शन of all these officers that were involved in doing this type of act. आणि गोंयकाराकडेनय मागता आमी सगळे एकठांय जावन ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीक घरा धाडपाक. आता विरेशान जशें डिक्लेअर केला की तो हांगा स्ट्रायकार बसतलो म्हणून, आमी सगळ्या लोकांक परत एकदा अपील करता की तुमी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन हांगा आमच्या आमदाराक सपोर्ट करपाक आझाद मैदानाचेर येवचे.
आयज गोंयच्या फक्त ह्या पाळ्या गांवांत सिद्धा गांवांतूच न्हू तर प्रत्येक गांवांत मेगा प्रोजेक्टांचो इश्यू चल्ला. प्रत्येक कडेन लोक ग्रामसभेन वचून रेजोल्युशन्स घेता, कंप्लेंट्स करता, आंदोलन करता. आतां एवरी टायम हें आंदोलन आमी करपाक शकना आनी एवरी टायम आंदोलन करून गोंय उरपाचें ना. कित्याक एक आंदोलन करता म्हटल्यार दुसरें चालू जाता, दुसरें करता, तिसरें आनी अशें चालू जाला. 5 वर्सां तर आंदोलनाच चालू. एका खंय तरी फूल स्टॉप पडपाक जाय. जशें युरी बाबान सांगलें की ही असेंब्ली हांगाच जावपाक जाय. ऑपोजिशन MLA जेन्ना 39A क्वेश्चन असेंब्लीन विचारता तेन्ना हांव विश्वजीत राणे लीव घेता, नाजाल्यार व्हडली भाशणां करता आनी बसता. आयज तेचो कितें तो सोक्ष मोक्ष आहा तो हांगाच जावपाक जाय, ह्या आझाद मैदानारूच जावपाक जाय. एक तर 39A उरतले, नाजाल्यार हो सरकार जर ताका दिसता की गोंय उरपाक जाय म्हणून जे भाशणान ते उलयतात, सरकार तुमच्या दारी आनी हे गोंय आनी ते गोंय विकसीत गोंय म्हणटा, जाल्यार पयलें म्हटल्यार 39A हे काबार जावपाक जाय. आनी आयज हांगा जे क्रांती सुरवात जाल्या म्हाका दिसता ही 100% हे 39A स्क्रॅप केल्या शिवाय 39A फक्त पाळ्या शिरगांवचेच न्हू तर बाकी आख्खे गोंयचो सेक्शनूच स्क्रॅप जाल्या शिवाय हांगाल्यान लोक उरपाचे नाय. म्हाका तरी दिसता लोकांनी सगळ्यांनी प्लीज येवचे. जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्या कडेन मागता तुमी तुमच्या फॅमिलीक घेवन हांगा आतां आयज सॅटर्डे काम जाल्या उपरांत तुमी मुद्दाम हांगा येवचे. कित्याक आमचो आमदार आमच्या गोंयांक लागून, आमकां लागून, आमच्या फॅमिलीक लागून आयज तो उपोशणाचेर आसा. उपोशणाचेर बसला. आतां तेणी डिक्लेअर केला, पूण राती जेल आसतलो. ते राती जो जेल आहा पळय थंयच्यान तो उपाशी आहा, तो उपाशी दा. म्हणजे आतां ऑलमोस्ट 15 वरां तरी जावन गेल्ली आहा, तो उपाशी आहा ऑलरेडी. सो आतां परतो तो उपाशीच उरतलो. सो हे मातशें विचार करा की तो आपणाक लागून न्हू तर तुमकां लागून बसला. सो हात जोडून विनंती करता आझाद मैदानाचेर येवन आमच्या आमदाराक आनी ह्या मुवमेंटाक आनी ह्या लोकांक तेंको दिया. देव बरें करूं. आज सगळे गोंयच्या लोकांक आझाद मैदाना मूल माताय 39A हे जे ते झोन चेंजा नावान कन्वर्जन कॉमेस केलो आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सींतूय बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं तो कोलवा गांव, जावं बाणाले गांव, सुराले गांव, केडशे गांव, कुरमुणी गांव, वार्की गांव, सगळ्या कोणे न्हू जाल्यार कोणे जमीन आपल्या गेली 39A शेत जी आहा ती झोन चेंज केल्ली आहा. तेच भाशेन आख्या सालसेतीक आनी गोंयभर हें जाता. आनी ते जाग्यांनी कोलवा प्रोटेस्ट चल्ली आहा, बाणाल प्रोटेस्ट चल्ली आहा, वार्क प्रोटेस्ट चल्ली आहा. जे जाग्यान लोक प्रोटेस्ट करता, जे शेतां दुरीग बांदताय आनी ते जाग्यान प्रोटेस्ट करता त्या लोकांनी सगळ्यांनी आज हिंग येवपा जाय. हो आमगे उल तुमकां धाकटे विलेजींनी ग्रुपांनी प्रोटेस्ट करताय हे 39Aचेर आज हिंग येवपाक गरज आहा. सगळ्यांनी येवपा जाय. जे कोणाको रातीको राव जाता ते राती कडेन रावपाचो पुरमेंत कोण घेवन येवपाचो. जे कोणाको सायन्सा येवन आपल्याक टायम दिवपाचो येवपाचो. हाल संडे जे कोणाच्यान दिसभर राव जाता तेणी येवपा जाय. पूण लोकांना आज भायर सरो लागपा जाय. कित्याक दीस इज गोइंग टू कंटिन्यू. हे जे झूज जे आहा ते झूज कंटिन्यू उरतले आनी कंटिन्यू उरतो जाल्यार आमी विलेज वायज विलेज प्लॅन करून आमी हिंग येवपा प्लॅन करपाचो, हिंग बसपा गरज आहा. आनी जेन्ना हो ग्राउंड भोंवतलो, हे आझाद मैदान भोंवतले तेन्ना हे सरकाराक कळोन येतले की गोंयकार आज युनायट जाता. जे भाशेन आज सगळे ऑपोजिशन युनायट जाताय. उरलाय ते आमगे विजय बाबा उल माता, एल्टन उरलो एल्टनाकूय उल माता, बाब कालुसाकूय उल माता आनी क्रुजूय वाटेरा क्रुजाकूय उल माता. आम सगळे हिंग 7 जाण ऑपोजिशन रावपा जाय. 7 जाणां हे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकां मूल मारपा जाय आनी लोकांनी येवपा जाय. आनी हे 39A जी लोकांनी शेत आपल्यागे घायलो हाय कन्वर्जनाक, जे झोन चेंजाक घायलो हे आमी परत रिवर्ट करपा जाय. हे परत ही सगळी भाटां आमी सगळी बॅक टू पयलो भाशेन आहलो ते भाशेन हाडपा जाय. आनी हे करता जाल्यार लोकांनी येवपाक गरज आहा, लोकांनी युनिटी दाखोवपाक गरज आहा. आनी हे युनिटीचेरीच आमी हे झूज गोंयकारांक गेले आमी जिखपा शकताय. आनी हे जिखतले जाल्यार लोकांगेलो आमकां सगळ्यांक एकवट जावं. वी नीड टू युनायट अँड दीस इज अ कॉल फॉर गोवा अँड गोवन्स एट लार्ज. भायर सरया, एकठांय रावया आनी हे सरकारा आमी हे फाट घेवपा आमी तांकां फोर्स करून हे तेंगे हातींतल्यान काडून परत आमगे जमीन आमी वाचोवया. एक लास्ट आतां हांवें एक
पोस्ट पळयलो विश्वजीत राण्याचो आनी तेणेन एक बायट दिल्ली आसा की आपणाक खबर नासलें आपूण खंय सावड्डे खंय तरी कार्यक्रमाक आसलो म्हणून आनी तेका हांवें सकाळी पासून फोन मारलेलो तेणें फोन कट केले थंय आमचे सगळे आसले तेंच्या फुडल्यान फोन मारलेलो मदीं एक फोन घेतलो तेणें आनी तेन्ना म्हणपाक लागलो म्हाका कितें आपूण मिटिंगेक आसा आपूण आतां उलोवंक शकना आपूण आनी डायरेक्ट कट केलो फोन आनी रुडली असो बिहेव केलो तरी पूण निर्लज जावन हांवें तरी पूण गांवा खातीर परत फोन मारलो आमच्या लोकां खातीर परत फोन मारले विचारपाक बाबा कितें जालां तेणें फोन घेवना परत परत कट करपाक लागलो परत म्हळ्यार फोन घेयना तें बरें आसा परत फोन मारप तरी आसता तो फोनूय मारूंक ना आनी तो आतां म्हणटा की आपणाक कांयच खबर ना हें कितें घडलां कितें जालां आतां हो मिनिस्टर कसलो खंयचो मिनिस्टर कसो म्हणजे गजनी म्हणटा पळय गजनी कसो गजनी जाला कांयच खबर ना म्हणटा आतां हेजे थोडे वगत पयलू भलती स्टेटमेंट दितालो आनी आतां म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना आपूण हें हाडटलो आपूण तें करतलो असो करतलो तसो करतलो ब्लॅकमेलर आनी आतां कांयच खबर ना हो स्टेटमेंट जो आतां तेणें केला तितून आनीक तो म्हणटा की ऑफिसाचो डेकोरम जो आसा तो मेंटेन करपाक जाय आमी एक हें केलां धोरण धरलां खंय सरकारान ह्या बीजेपी सरकारान धोरण धरलां की ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन करपाक जाय हांव ह्या विश्वजीत राण्याक विचारपाक सोदतां तुमचे जे ऑफिसर्स आसा तुमचे जे इंजिनियर आसा तुमचे जे स्टाफ आसा तेंच्यांनी कितलो रे डेकोरम मेंटेन केलो कितलो हे गोंय राखपाक आनी हे गोंयच्यो ज्यो सारके सर्वे करपाक लागून तुमी कितलो मेंटेन केलो तुमी आमकां सांगता डेकोरम मेंटेन करपाक जाय आमी कितें केलें आमी वचून आमचे प्रश्न मांडले गांवकारांनी आपले प्रश्न त्या ऑफिसान मांडले हितून कसलो डेकोरम तुमचो हानिकारक जालो सरकार तुमच्या दारी तुम्ही दरबार भरयता जी दरबाराक कित्याक लावत आसता आनी जेन्ना आमी तुमच्या दारी वयता प्रशासनाच्या दारी आमी जेन्ना वयता तेन्ना तुमी आमकां म्हणटा की डेकोरम मेंटेन करपाक जाय हितून इतलेंच कळटा की हो सरकार जो आसा हो सरकार आमकां लागून ना बारीक समाजाच्या लोकांक लागून ना आनी जो विश्वजीत राणे म्हणून सांगता मातसो तुका कांयच खबर ना न्हू नाल्यार कितें तुवें टॅबलेटी बी घेवपाक ना घे कित्याक तुका म्हाका दिसता याद उरना तो गजनीक बीन याद उरनासलो पळय तशें तुका याद उरना त्यो टॅबलेटी कितें तुवें मिस जाले आसतल्यो चुकले आसतल्यो घेवपाच्यो तूं आतां येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो आयज सगळे हांगा पावले तूं म्हणटा कांयच आपणाक खबर ना कितें जालें तें हरशीं तूं बरो फोन मारता मरे सगळ्यांक डप्रोबी टाप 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 करून तुजे PA फोन मारता आनीक कोण फोन मारता चालूच आसता मरे धपक्याक आनी आतां तूं म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना सो हितून इतलें कळटा की हे मुद्दम मेळोन करता मुखेलमंत्र्यान हें डायरेक्शन दिलें ऑन द सेईंग ऑफ नंबर 2 विश्वजीत राणे आनी आतां तो कशे तरेन हे स्टेटमेंटां काडटा ही म्हाका दिसता तेणें क्लियरिफिकेशन सारकी दिवपाक जाय आसली आपलो कलीग म्हणटा अरे कलीग नाल्यार तुवें येवंक जाय आसलो तुजें डिपार्टमेंट तुका कोण हाडयतालो येवपाक तूं बिजी आसलो खंय कसली मिटींग घेवपाक बिजी आसलो जेन्ना गांवचे लोक तूं फक्त 70चो जावं वाळपयचो आमदार न्हू तूं आख्ख्या गोंयचो TCP मिनिस्टर आसा तूं फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा तूं अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तूं हेल्थ मिनिस्टर आसा तूं इतली मिनिस्ट्री पोर्टफोलिओ होल्ड करता आनी तुवें ती जबाबदारी करपाक घेवपाक जाय आनी म्हाका अधिकार बिंग अ लेजिस्लेटर म्हाका अधिकार आसा तुका फोन मारून विचारपाक हांव म्हाज्या पर्सनल कामाक लागून तुका फोन मारूंक ना हांवें लोकांचे जे विशय आसा ते उलोवपाक लागून तुका फोन मारलो आनी तसोच हांवें मुखेलमंत्र्याकूय फोन मारलो सो हें सिंपल आसा की जाणून बुजून आपूण तोमी नवेत हें नाटक आसा हे उतर आमी उपचार यूज करता तोमी नवेत म्हणटा पळय तसल्यो गजाल ह्या विश्वजीत राणे कडेन जाल्या सो मातसो तुजो कितें आसा तुका याद उरना कितें ना हें मातशें तुवें चॅकअप करचो हांवें मातसो म्हाजोय प्रेशर कितें आसा तो चॅक केला ओके आसा खंय सो तुवें तुजोय मातसो चॅक करचो गिरीश बाब तुम्ही म्हणलं आता विश्वजीत राणेन स्टेटमेंट केला ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन करचो ज्या पद्दतीन तो GMC कॅज्युलिटी वचून जो रुद्रेश डॉक्टरा कडेन वागलो ते कसलो डेकोरम तो तेच सांगता आयज हे मिनिस्टर जे आसा ते आपणाक जाय तशी मनमानी करता स्पेसिफिकली विश्वजीत राणे आपणाक जाय तशी मनमानी करता तो डॉक्टरांक तापयता कोणाक काडून उडयता कोणाक सस्पेंड करता FDAन खंय कोणाक सस्पेंड केलो कसले कारणाक लागून बोलत्यात कारणाक लागून ते सगळे काडुया आमकां सगळी हिस्ट्री जॉग्राफी सगळी खबर आसा
तुका समज जाय न्हू आयज ह्या दीस आतां कितले दीस उरतले हांव खबर ना एसेंब्लीक पावतलोय खबर ना हांव सगळ्यांक मागता येवचे हांगा कितें कितें कुंडली आसा विश्वेत राण्याची ह्या सीएमाची सगळी कुंडली हाडा हांगाच एक्सपोज करुया बसून आमकां तो तरी जातलो एसेंब्ली हांगाच चलोवया ही एसेंब्ली आसा कशें युरी बाबान सांगलें की एसेंब्लीक आमकां भायर मारता आमी जेन्ना सत्य उलयता तेन्ना हे लोकांची एसेंब्ली ह्या आझाद मैदानाचेर बरोवया ही लोकांची एसेंब्ली जे आमी प्रत्येक वेळा म्हणटाले जाणटे आमचे झाडाच्या मुळा पोंदाक रावन डिसिजन घेताले पेडा पोंदाक रावन डिसिजन घेताले असली डिसिजन आतां हांगा घेवपाची गरज आसा हे डेकोरम न्हू हे ऑफिस जे आसा म्हणटा पळय हे ऑफिस दिल्लीकारांचें जालां हे गोंयकारांचें रोग ना आनी उरलेलें न्हू ना तूं धांवन येतलो आसलो की बाबा हय हेंचो कितें तरी प्रश्न आसा आमी जाणून घेतलो आसलो ती तुजी सीटीपी आसा ती पावोन गेली कित्याक गेली तिणें डेकोरम मेंटेन केलो कितें सांगलां जेन्ना कोण आसा सर्विंग द नेशन म्हणटा तुमी कसलो सर्विंग द नेशन नेशनाचे जेन्ना लोक येता तेन्ना तांकां सर्व करपाचें आसता जेन्ना प्रायव्हेट सेक्टरान वचून कोणी कस्टमर येयलो त्या कस्टमराक सोडीत आसता वचना कोण आतां तुमी आमी एज अ कस्टमर आमी येयले आमी एज अ वोटर म्हणून येयले तेन्ना तुमी आमकां सोडून गेले मरे सगळे सो हे डेकोरम कशें कितें कोणान हें केलां पळय मातशें तेजेर इन्क्वायरी हेणें विश्वजीत राणे आनी सीएमान घेवपाक जाय सगल्यांक देव बरो दीस उलयता आज खूब दूख भोगली आमच्या MLA पळोवन आज कशे तरेन ताका तेणी ट्रीट केला पळय तो काल तो आतां आमी काल सान थंयसर आहा तो म्हणटा राणे आपल्याक कांयच खबर ना सो स्टाफ सगलो तेजो तर हे भाशेन ताका ट्रीट केला ते 39 अमेंडमेंट सेक्शन कितले फाटी हो आमचो आमदार जावं ऑपोजिशनाचो जावं मनोज बाबान कितले फाटी लोकांक बॉब मारली तुमचो तावा उबारात तुमी जागृत जायात हो अमेंडमेंट येयत जाल्यार आमचें आख्खेंच गोंय काबार जातलें म्हणून कितले आदी लोकांक तेणी शिडकायले कोणेच कानार धरूंक ना आनी आज ते बाबडे ऑपोजिशन रावन ते तुमी हास्को तुमच्या दोळ्यांनी पळयतात एसेंब्लीन कितें घडटा तें एक तांकां उतर उलोवंक दिना सो आयज हांव उपकार करून मागता हे गोंयच्या लोकां खातीर आमकां तर आमचें गोंय पळोवंक जाय वो आमकां सांबाळूंक जाय जाल्यार इल्लो तरी आमी आमच्या भुरग्याचें हे भुरगे आमच्या बसलेची कालकूत करुया आमी ताच्यो मांयो इतली दूख भोगता आयज आमच्या भुरग्यांची आमचे पासत हे ते भोगतात सगळ्या गोंयकारांक हांव एक उलो मारता तुमी सगल्यांनी तुमचे सगळीं कामां फाटीं दवरून आयज हांगासर येवची गरज आसा सगल्यांक देव बरें करूं